समस्तांग मुझे प्रणाम मुझे नाव आंसिका नजरेथ हाँ सव्यातला शिक्षिकता हाँ गांवान पक्षी के रेची आज हाँ एक आंब्या जड़ा खाणी मनुक आशेता एक दाट रणान एक आंब्या जड़ आशिने त्या रणा कुशीन एक गांव आसो त्या गांवान रवि मुल्लो भुरगो रवतलो तो सदांच त्या आंब्या जड़ा कडेन येवन खेळटलो खेळ जातच त्या आंब्या जड़ाचे घोड घोड आंबे खातलो खावन जातच त्या आंब्या जड़ा मुळान विषय घेतलो हे सर रवीन येवन खेळचे पळोवन आंब्याच्या जडाक खुशी जातली अशी सुमार वर्सां जाली रवी आतां व्हडलो जालो रवी आतां त्या आंब्याच्या जडा म्हणून खेळ लागलो एक दीस रवी दुखी जावन त्या आंब्याच्या जडा कडेन येता रवीक पळोवन आंब्याचे जड म्हणटा ये रवी आमी खेळया हे आयकून रवीक राग येता रवी म्हणटा हांव आतां खेळना हांव व्हडलो जालां म्हाका आतां खेळूंक खेळणी जाय तुका म्हाका खेळणी देवंक शकता जाल्यार सांग हें आयकून आंब्याचे जड म्हणटा रवी म्हाका तुका देवंक खेळणी नात पूण तूं म्हज्या ह्या झाडाचे सगळे आंबे खाण व्हर आनी मेळ्ळ्या पयशांनी तूं तुका जाय जाल्ले खेळणी हाड हें आयकून रवी सगळे आंबे खाण विकूंक व्हरता त्या दिसा उपरांत रवी त्या आंब्याच्या झाडा कडेन येना सुमार वर्सा उपरांत रवी परत त्या आंब्याच्या झाडा कडेन येता रवी येता व्हडलो मनीस येता रवीक पळोवन आंब्याचें जड म्हणटा ये रवी आमी खेळया हें आयकून रवी म्हणटा हांव आतां खेळना हांव व्हडलो जालां म्हाका खेळूंक वेळ ना म्हाका आतां म्हज्या कुटुंबा खातीर कांय करी जाय म्हाका आतां एक घर जाय तुका म्हाका एक घर दिवंक शकता जाल्यार सांग हें आयकून आंब्याचें जड म्हणटा रवी म्हाका तुका दिवंक घर ना पूण तूं म्हज्या ह्या सगळ्या जडाचे सगळे कांदियो आनी एक होड खाण व्हर आनी तुका जाय जाल्लें घर बांद हें आयकून रवी त्या झाडाचे सगळे खांद्यो आनी खोड काण व्हरता त्या दिसा उपरांत रवी त्या आंब्याच्या झाडा कडेन येना सुमार वर्सां जाल्ली रवी आतां माथारो जालो आतां आंब्याच्या झाडाची फकत मुळां मात उरिल्ली रवीक पळोवन आंब्याचें झड म्हणटा रवी म्हाका आतां तुका दिवंक खायना म्हाका माफ कर हें आयकून रवी म्हणटा रवी म्हाका आतां खाय नाका हांव आतां माथारो जालां हांव आतां सलून सगळ्यांक थकलां म्हाका आतां विषय घेवंक जागो जाय हें आयकून आंब्याचें झड म्हणटा ये रवी म्हज्या मुळांनी बस म्हजी मुळांत तुका विषय घेवंक उपयोग जातली अखेर वेळार आपल्या इश्टाच्या गरजेक पावलो म्हूण आंब्याच्या झाडाक खुशी जाता ताका रडूंक येता ताच्या दोळ्यांनी दुखां भरतात ह्या काणयेंत आमी समजूंक की आमी आमच्या पेल्यांच्या गरजांनी पावा जाय देव बरें करूंक